नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. आयज मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत खुबशे निर्णय जाल्यात. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी पत्रकारांक ही म्हायती दिली. आदिवासी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवपी विधेयक येता ते जुलय म्हयन्यांत चर्चेक येतलें अशी म्हायती राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी दिल्या. 2037 मेरेन विकसीत गोंय करपाच्या फाटभुंयेर राज्य सरकारान गोंयकारां कडल्यान सुचोवण्यो मागयल्यात. गोंय सांख्यिकी आनी मुल्यांकन खात्यान तयार केल्लो QR कोड हाच्या माध्यमांतल्यान गोंयकार आपल्यो सुचोवण्यो सरकाराक दिवपाक शकता. स्वयंपूर्ण गोंय, केंद्रीय तशेंच राज्य सरकारच्या येवजण्यांचो लाव गोंयकारां मेरेन पावयात अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यान कार्यकर्त्यांक भाजपाच्या सक्रीय कार्यकर्त्या मेळाव्या वेळार केलें. आतां पुराय खबरो. 5 वर्सांची घरपट्टी, घराचो फोटो, स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी अहवाल हे जोडल्या उपरांतूच ह्या घरांची थेट दुरुस्ती करपाक मेळटली. ही प्रक्रिया सुटसुटीत करपाचो निर्णय आयच्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाला अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. हे शिवाय गोंय सरकाराच्या स्क्रॅपात आशिल्ल्या 250 गाडयांची पावणी सरकार करतले. ही पावणी पर्वरी, मडगांव, म्हापशां हांगा जातली अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. Dispose of the off-road government vehicle at a scrap mela to be organized at a various location in the state of Goa. Government of गोवाच्यो ज्यो off-road जाल्ल्यो vehicle आसात 15 वर्सां सकयल्यो ज्यो आसात त्यो मेला ऑर्गनायज करतले. इधर वन इज इन पर्वरी, मडगांव एंड म्हापसा आनी त्यो डिक्लेअर करतले डेट प्रायर टू 2 दीस. ज्यो गाडयो डायरेक्टली थंय घेवन ऑप्शनात जेका कोणाक जाय तेणी व्हरपाच्यो आनी अबाव 15 इयर्स जाल्यार त्यो स्क्रॅपा खातीर त्योय कोणी येवन जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी व्हेला जाता. गोंयच्या खाजन शेतांक पुनर्जीवीत करपा विशींचो अहवाल टॅरी संस्था फुडल्या 4 म्हयन्यां भितर सादर करतली अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. सरकारान टॅरी कडेन आज कबलात केल्या. गोंयची दर्या, शेतां, नवीकरणीय उर्जा ह्या विशीं टॅरी संस्था सरकाराक अभ्यास करून सुचोवण्यांचो अहवाल दितली. संबंदीत धोरणां आखतना सरकार ह्यो सुचोवण्यो चालीक लायतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. पंचायत हद्दीत आशिल्ल्या घरांच्या दुरुस्तीक अर्ज केल्या उपरांत 3 दिसां भितर पंचायत सचिव ना हरकत दाखलो दितलो. पयलीं भशेन आतां पंचायत बसके उपरांत वा BDO कडल्यान ना हरकत दाखल्याची परवानगी घेवपाची गरज ना अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. परमिशन टू रिपेअर द एक्झिस्टिंग सिंगल ड्वेलिंग युनिट ऑर स्ट्रक्चर घर रिपेअर करपा खातीर पंचायती कडेन जी NOC मागली वता ती सुटसुटीत करून 3 दिसांच्या भितर पंचायत सेक्रेटरीक इश्यू करपाक जाय. त्या खातीर रिपेअर ऑफ द एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर ओके सिंगल ड्वेलिंग युनिट किंवा स्ट्रक्चर जे आसा पळय विलेज पंचायत सेक्रेटरी हो दिवपा खातीर रिस्पॉन्सिबल आसतलो. आदिवासी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवपी विधेयक येता ते जुलय म्हयन्यांत चर्चेक येतलें अशी माहिती राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी दिल्या. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात हे विधेयक चर्चेत येवपाचें आसलें. मात वक्फ विधेयकाक लागून हे विधेयक चर्चेक येवपाचें उरलें अशी माहिती तानावडे हांणी दिली. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात सदानंद शेट तानावडे हांणी 27 वेगवेगळ्या खात्या संदर्भातले 125 प्रस्न विचारिल्ले. तातूंतले तारांकीत आनी अतारांकीत अशे 51 प्रस्नांची जाप आपणाक मेळ्ळ्या अशी माहिती तांणी दिली. जाल्यार 0 वराक गोंयांत पर्यटन हंगामात विमानाची जावपी तिकीट वाडी विशीं तशेंच विमानांची लीज रीण दिता म्हणून सांगून बोगस फोन कॉल करपी कंपन्या आड सायबर क्रायम कारवाय, क्रेडीट कार्डाचो उपेग केल्या उपरांत सिबील राचेर जावपी परिणाम आनी नावेली मतदारसंघातल्या रेल्वे क्रॉसिंग गेटी खातीर लोकांक यो वच करतना जावपी त्रास म्हणून फ्लायओव्हर करपाची मागणी ह्या विशीं खासा मागणी केल्याची माहिती खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी दिल्या. 2037 मेरेन विकसीत गोंय करपाच्या फाटभुंयेर राज्य सरकारान गोंयकारां कडल्यान सुचोवण्यो मागयल्यात. गोंय सांख्यिकी आनी मुल्यांकन खात्यान तयार केल्लो QR कोड हाच्या माध्यमांतल्यान गोंयकार आपल्यो सुचोवण्यो सरकाराक दिवपाक शकता. हो QR कोड गोवा ऑनलायन ह्या संकेतथळाचेर तशेंच भौशीक सुवातींनी लायतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. 6 म्हयन्यां भितर विकसीत गोंय 2037चो अहवाल तयार जातलो. गोंयांत खंयची उदरगत जाय, शेतकी मळ घटमूट करपाक, शिक्षण, गांवगिरो वाठाराची उदरगत, बायलांचें सक्षमीकरण, कोयर वेवस्थापन, भलायकी, नितळ उर्जा ह्या विशयाचेर गोंयकारांनी सरकाराक सुचोवण्यो दिवच्यो. QR कोडाच्या माध्यमांतल्यान 25 मे मेरेन सुचोवणी दिवपाची मुजत आसा अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. पक्षाचो कार्यकर्तो हो फक्त कार्यकर्तोच न्हय जाल्यार तो पक्षाक घटमूट करपी फुडारी जावन आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. 2027 विधानसभा वेंचणुकेंत 27 परस चड आमदार वेंचून हाडपाची मोख भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी दवरची. स्वयंपूर्ण गोंय, केंद्रीत तशेंच राज्य सरकारच्या येवजण्यांचो लाव गोंयकारां मेरेन पावयात अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार कार्यकर्त्यांक केलां. ते पणजे भाजपाच्या सक्रीय कार्यकर्ता मेळाव्या वेळार उलयताले. भाजपाची वोटींग पर्सेंटेज 33.36% वेल्यान 52% करपाचो संकल्प भाजपान दवरला अशें गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी म्हळें. भाजपाचें सरकार उदरगतीक म्हत्व दिता अशें तांणी सांगलें. भाजपा पक्षाचो संस्थापक दीस 6 एप्रिलाक जालो. संस्थापक दिसाच्या फाटभुंयेर गोंय भाजपान राज्यभर कार्यकर्ता मेळाव्याचें आयोजन केलां.
ताचोच भाग म्हणून आयज पणजे गोमंतक मराठा समाज सभाघरात सक्रिय कार्यकर्ते मेळाव्याचे आयोजन केले. ह्या वेळार भाजपा पक्षाचे कार्यकर्ते व्हड संख्येन हजर आशिल्ले. ह्या वेळार वन नेशन वन इलेक्शन समर्थन करपी थाराव संमत जालो. ह्या वेळार प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, लोकसभा खासदार श्रीपाद नायक, राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, मंत्री रोहन खंवटे, बाबूश मोन्सेरात, आमदार डिलायला लोबो, जेनिफर मोन्सेरात, प्रवीण नार्लेकार, रुदल्फ फर्नांडीस, राजेश फळदेसाय आनी प्रेमेंद्र शेट तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्स 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. खाणांनी रंग वापरून तशेंच भेसळ करून गोंयकारांच्या भलायके कडेन खेळ करपी आस्थापनांचेर अन्न आनी वखदां प्रशासन म्हळ्यार एफडीए कडच्यान धाड घालप सुरू आसा. फुडारात हे विशीं खर कारवाय करतले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी मंगळारा पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. फाटल्या कांय वर्सां सावन राज्यांतली कांय आस्थापनां खावपाच्या जिन्सांत व्हडा प्रमाणांत भेसळ करीत आसात. ताचो फटको राज्यांतल्या लोकांच्या भलायकेक बादता. ताका लागून अशा आस्थापनांची म्हायती घेवन तांचेर रोखडीच कारवाय करपाचे निर्देश आपण एफडीएक दिल्यात. ते प्रमाण कारवाय सुरू आसा. फुडारात ही कारवाय आनी खर करतले अशें मंत्री राणे हांणी सांगलें. गोंय पुलिसेच्या क्रायम ब्रांचीन आयज बॅटींग रॅकेटाचेर धाड मारली. दक्षिण गोंयच्या नागोवा आनी उत्तर गोंयांत बांबोळे हांगा हे रॅकेट चलताले. ह्या रॅकेटांतल्या 34 जाणांक अटक केल्या. जाल्यार 101 मोबायल फोन, 16 लॅपटॉप तशेंच सुमार 4 लाख रुपयांचें सामान जप्त केलां. फाटल्या 4 म्हयन्यां सावन हे रॅकेट चलताले अशी म्हायती क्रायम पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी पणजी पुलीस मुख्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. जाल्यार आयपीएल बॅटिंगाची 6 प्रकरणां नोंद जाल्यात अशी म्हायती तांणी दिल्या. दक्षिण गोंय जिल्हो न्याय दंडाधिकाऱ्यान मुरगांव तालुक्यांतल्या मांगूर हिल वाठारांत वरुणापुरी सावन वास्को वटेन वचपी अंतर्गत रस्त्याचेर गॅरिसन इंजिनियरींग कचेरीच्या मुखेल गेटी पयलीं सुमार 10 मीटर अंतराचेर एक हंप प्रकारचो स्पीड ब्रेकर घालपाचो आनी नियोजीत स्पीड ब्रेकरा पयलीं एक ब्लिंकर बसोवपाचो आनी येरादारीक सुचोवणी दिवपी तकटे लावपाचो आदेश दिला. तशेंच दाबोळी सावन बोगमाळो दर्यावटीन वचपी अंतर्गत रस्त्याचेर 20 मीटर अंतराचेर एक हंप प्रकारचो स्पीड ब्रेकर घालून येरादारीक सुचोवणी दिवपी तकटे लावपाचोय आदेश दिला. मालमत्ता आनी भूंय नोंदणी खात्या वतीन फाल्यां पणजे विनिजीस ब्रागांजा सभाघरांत सांजेच्या 3 वरांचेर कार्यावळींत राष्ट्रीय सर्वेक्षण दीस मनयतले. महसूल मंत्री आतानासियो मोन्सेरात कार्यक्रमाक मुखेल सोयरे म्हणून जाल्यार महसूल खात्याचे जोड सचिव सुरेंद्र नायक मानाचे सोयरे म्हणून हजर आसतले. बेकायदेशीर जमीन भरप, बेकायदेशीर दोंगुल्ल्यो कापप आनी बेकायदेशीर बांदकाम तपासपा खातीर उत्तर गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यान तालुका पांवड्यार फ्लायंग स्क्वॉड स्थापन केला आनी थळाव्या अधिकाऱ्यां वांगडा मामलेदार, तलाठी आनी फ्लायंग स्क्वॉड हांकां अशें बेकायदेशीरपण वळखुपाक, तपासपाक आनी ते काडून उडोवपाचे निर्देश दिल्या. अनाधिकृत बेकायदेशीर बांदकाम, बेकायदेशीर जमीन भरप वा दोंगरां मळपाची खंयचीय घडणूक सकयल्या दिल्ल्या तालुका पांवड्यावेल्या भरारी पंगडाच्या संपर्क क्रमांकाचेर फोन करून वा व्हॉट्सएपाचेर 30 उतरां मेरेन संदेश आनी फोटो सयत धाडून लोकांक आवाहन केलां. पर्यायान उत्तर गोंय जिल्लो नियंत्रण कक्षात 222-5383 आनी आपतकालीन हेल्पलायन क्रमांक 100 वा 112 हाचेरूय कागाळी दाखल करूं येता. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 26 डिग्री सेल्सियस आनी हवेतली आर्द्रता 72% नोंद जाल्या. राज्यांत फुडले 4 दीस 35 ते 26 डिग्री सेल्सियस तापमान आसतलें आनी फुडले 4 दीस हवामान वताळ आसलें तरी कांय दुर्गम वाठारांनी दमट उश्ण तापमान आसूं येता. वारें वऱ्याक 45 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले देखून नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वचचें न्हय अशें वेधशाळेन कळीत केलां. कोंकणी चळवळीचे जनक शणै गोंयबाबाच्या पुण्यतिथी निमतान आयज खांडोळे माशेलांतल्या सरकारी महाविद्यालयांत कार्यावळ जाली. शणै गोंयबाब हांच्या फ्रेंच आनी इंग्लीश नाटकांचे अणकार विद्यार्थ्यांनी बारीकसाणीन अभ्यासचे अशें आवाहन नामनेचे लेखक मुकेश थळी हांणी केलें. ते उपरांत विद्यार्थ्यां खातीर थळी हांचो बातम्यांचो अणकार ह्या विशयाचेर व्याख्यान जालें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. आयज मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत खुबशे निर्णय जाल्यात. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी पत्रकारांक म्हायती दिली. आदिवासी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवपी विधेयक येता ते जुलय म्हयन्यांत चर्चेक येतलें अशी म्हायती राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी दिल्या. 2037 मेरेन विकसीत गोंय करपाच्या फाटभुंयेर राज्य सरकारान गोंयकारां कडल्यान सुचोवण्यो मागिल्ल्यात. गोंय सांख्यिकी आनी मुल्यांकन खात्यान तयार केल्लो QR कोडाच्या माध्यमांतल्यान गोंयकार आपल्यो सुचोवण्यो सरकाराक दिवंक शकता. स्वयंपूर्ण गोंय केंद्रीय तशेंच राज्य सरकाराच्या येवजण्यांचो लाव गोंयकारां मेरेन पावयात अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यान कार्यकर्त्यांक भाजपाच्या सक्रीय कार्यकर्ता मेळाव्या वेळार केलां.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार. दोनशे 33